ब्लदर तानी स्टेटमेंट केला की काँग्रेसाची आमी काँग्रेस हॅज डबल स्टँडर्ड्स ऑन अलायन्स सो नो ट्रस्ट देम नो वन ट्रस्ट देम. अरे लाऊ तू यो नोवीस तू व्हडलो पुलीस आसलो जायत तू रिटायर जावन एम जी चे जिकलो एक फाटी मागीर पेड्डे जालो सो अरे नोवीस इन पॉलिटिक्स तूं आतां आपां गेला तें तुगे बूद दी आम तुगेलें बूद नाका आम काँग्रेसान बरें सिनियर आहाय काँग्रेस जायत वर्सांचो वी नो वॉट इज गूड एन्ड वॉट इज बॅड फॉर अस तूं तुगेले पार्टी एडवायस दी आमकां दिवपाक तुमगेर नाका. आनीक तुमकां आमकां तुमची एलायन्सी आमी चिन्नान पुऱ्या आतां एज अ मेंबर ऑफ पार्लमेंट म्हाका जाय तो लोक इन मेळटा आमचे वर्कर्स वोटर्स तांकां लागून आयज हांव एम पी म्हणून गोंया एकूय एम पी मेळ्ळो आनी एक तांगेलें ओपिनियन सर आमकां एलायन्स नाका. हे जे पयलीं गेले तांणी काँग्रेसा पयलो फटयलो तांतू थोड्यान कोण काँग्रेस माकोड बाकोड म्हणले मागीर आनी हाटल्यान गेले कोण फॉर देयर सेल्फीश इंट्रस्ट थोडे पयशां गेले थोडे पोस्तां गेले सो लोक म्हणटात सर आमी तुमकां जिकयल्ले पूण आतां आमकां तुमचेर फेत दितलो ना कित्याक तुमी हे कोडे एलायन्स कोल्ल्यात वो ना ती आमकां भिरांत आसा. हांव सांगूंक सोदतां आमच्या वर्करांक आनी वोटरांक हांवूय तुमचे बरोबर आहा आनी हे हांवें आमच्या पार्टीक सांगिल्लें आसा हायकमांडानकूय सांगिल्लें आसा बट दे हॅव टू टेक अ डिसिजन. तेन्ना हें आयज हांव प्रेसाक तुमकां सांगतां कित्याक तुमी म्हटल्यार सर आमी तुका इतली पाट सांगलें तुवें कांय करूंक ना देखून हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की हें तुमचें ओपिनियन की तुमकां हे पयलीं गेल्ल्यात ते आनी मागीर गेल्ल्यात ते आनी तुमी काँग्रेसाक निवडून दिन तुमी वकरांनी ताचे फाटल्यान म्हाका निवडून दिलो वकर आनी वोटरांनी सो हांव तुमचें ओपिनियन पार्टीक सांगतलो की आमी लोकां बराबर या लोक आमचे बराबर आसात हे जे आमकां सोडून गेले फॉर देयर सेल्फीश इंट्रस्ट. हांवूय म्हणटा लोकांक सांगूंक सोदतां की हें तरी कोणाकूय तर तिकीट दिली ते निवडून येतरीच तांचे फाटल्यान आनी मनीस दोतूं पडटले हे केन्ना जाय ते पळोवपाक आमकां असले हेडेक नाकात आनी आमकां जे मनशांनी फटयल्यात तेय आमकां मनीस नाकात. आतां हांव तुमकां उलो मागतां लोकांक जेणी सरकाराक आमचे पार्टीक फटयले तुमी तांकां निवडून दिनाकात तुमी फाटले पावट जो म्हाका निवडून दिलो ते भशेन काँग्रेसाचे बराबर रावात. तुमी फाटले पावट जेन्ना काँग्रेस हिंगा आमदार निवडून दिले ते भशेन परते काँग्रेसाचे बराबर रावात. जायते जाण काँग्रेसान भितर सरल्यात तांचे मनान कितें आसा तें ते जाणत थोडे मोगान भितर सरल्यात थोडे आयल्यात आपणाक तिकेट मेळटली तेन्ना हांव गोंयकारां दोन जायात जागे तुमी आदले काँग्रेसमॅन काँग्रेस तरी आज गोंय आहा पार्टी पयली आशिल्ली आनी मुखारी आसतली पूण तुमी वकरांनी आनी वोटरांनी जिवी दवरल्या लिडर्स येताय आनी वताय आमचे कितलेच गेले आतां कितलेच भितर सोदतात पूण एक एक कॉन्स्टिट्युएंसीन एकू मनशाक तिकेट मेळटली तेन्ना हांव तुमकां उलो मारतां हेर जे बाय सोरोप जायत्यो आयज पार्टी आयिल्ल्यो आसात आप रावतात कोण आमगेल्या देत कामून आयज पर्यान एक पावटी तरी आप निवडून येवंक ना फाटले पावट आप भोयसरल्यात तांचे सगल्यांचे डिपॉजीट जप्त जाले लोकांक दाखयले तांकां की
तुमचें कॉन्ट्रिब्युशन ना गोंयां तुमी हाटी रावात. आतां दुसरी पार्टी आयिल्ली आसा तृणमूल, आमकां बेंगॉलाक ती जिखलली जाय आशिल्ली, कित्याक आमकां बीजेपी जे बंडुलीस आसा तो तातूंत सर ते परते आमकां आयलोले नाकाशिल्ले. पूण आयज तांणी गोंयां जायतें केलां तृणमुलान, सगले हांबे बांबे आनी सगले आपली फ्लॅग्स आनी कितें लायन भरल्यात आनी कांय करूंक ना. हुंय वॉज अ दॉड बोर्ड आनी खुंयचे हाजेर पिलराचेर तांचे तांचे कॉन्ट्रिब्युशन इज ओन्ली डॅट मच. सो बी केअरफूल. ममता वील नॉट कम टू गोवा, शी इज इन वेस्ट बेंगॉल. एट द मोस्ट शी मे कम visit and go around. On the day yesterday, I happened to go to Sioli. I was ashamed that I'm in Goa. The state of roads is so bad. Today I went to Sanjayareal in the morning, and that road going to Sanjayareal, the state of the road is very, very bad. I want to tell PWD minister and the chief minister, you have given a date, ultimatum, by 1st of November you'll remove the potholes. We are not interested only in potholes, but we are interested in the roads जे मारो काबार जाल्ले आसात. हांव चिंतालो जेन्ना हांव सियोलीं गेलो तेन्ना हिंग एम एल ए आहा वो सरकार आहा का म्हूण. आयज तेंचे आमी पळयलें सांजवेळार वता आसतना. एरकोडे आतां हांव इलेसांव भोंवन तेन्ना हांव दिश पडटलें, पूण सरकार उल्लो मारता मातशें हे मारो वेगीन सारको कोराय, नाजाल्यार स्कुटरान कोण वता न्ही फाटल्यान पिलियन रायडर आहा जाल्यार ते होणांतले ओत्री हाडल्यान आतल्यान चोयच पडटले तो हाव पडलो का म्हूण. गेलां ते आमकां जालोलें नाका. एन इन एडिशन पेट्रोल पेट्रोल इतली म्हारग जाल्या. आतां येता आसतो कोट्टालीं आगासाई लोकां इतली रावची पडटा. हांव दोनी जे आमगेले डिवायस बी आसा ट्रॅफीक आनी सरकारा उलो मारता, चॅक द रोड्स ऑन आयदर सायड ऑफ द ब्रिज. खूंय थिंगा वचून तूं पळयाय आनी पॅसेज गाडयांची सारकी करयात. एक एक पावटी थिंगा 45 मिनिट्स लागताय क्रॉसिंगाक. म्हाका लागलो हय ऑर्डर 3 दीस पयले. मुखार गेल्यार दिसता एक्सिडेंट जाल काय कांय ना. हे पुलीस पडे हिंगा तिंगा तालांव दितात तें बंद करून. हांव म्हूण ना रूल मोडटात तालांव दिवपाक जाय. हिंग धाडाय सुबेज सो दॅट द कार्स एन ऑल आर क्लियर. आनी आतां आमी छाय येवपाचो आसा. हांव मागतां सरकारा कडेन ताका हॅलिकॉप्टर दवरयात. हॅलिकॉप्टरान दवरात थिंगसान थिंगा आनी ताजे बारबो येताय तांकांय ना रोड बंद करशात. अशें लोक त्रास आहात आनी हे रोड बंद करूं नाकात. कित्याक हो बीजेपी सरकार फकट फटोवपाक जाय न्हू. इन्शुरंसीस तांबडे लायट काडली आनी सांगले सगले वी आय पी आवय थोडे पिशाय ते खुशाल जाले. आमी वी आय पी आत वी आय पी न्हय पूण ते विसरताय. तांगे मोटर हाडल्या 5 गाडयो वताय, मुखल्या 5 गाडयो वताय. ते हुंये वी आय पी वताय तेन्ना आगे रूट बंद कोत्ताय. सो तूं वी आय पी जावपा न्हय. तांबडे मारोग वी आय पी करून ना तो फ्लो आहा तो लोकां वचपा मेंडी तेन्ना ते आपूण वी आय पी म्हूण चिंतले. प्लीज द फ्लोर इज ओपन. या देट वॉट इज पब्लीक ओपिनियन. वेर एवर हू एवर मीट्स मी दीस पब्लीक ओपिनियन. What do you have to say on that? My opinion, I'll tell my party. You are confident that you will get 21 seats?
No, I will tell these to party, my party, whatever is my opinion. But I am only telling the people's opinion who come and see me, meet me. So finally, only 21. Yes, yes. Last year also, we had majority. It is 18 we had. Won by we didn't put a candidate. Now the alliance, you cannot form the party. Cannot, guilty party. A part that way. कित्याक एलायन्स म्हणटाय ते मनशान दाखयलें ते काँग्रेसाको आहाय वो बीजेपीको आहाय ते सो हेंचे लोक म्हणटा हे एलायन्स म्हणटाय तांकां हे मनशां पाती नाकात थोडे गेले थोडे आजून तांगे हांग्यान बसलो आहाय बीजेपीच्या आनी तोरे आसा म्हणटात आमकां काँग्रेसा बराबर आमकां मुखार येयले सांग वचपा जाय कोणा कडेन कोणाकडे अदरवायज वाय वी डिंट पूट कॅन्डिडेट्स लास्ट हिंगा मागीर कितें जालें तें बट अदरवायज ना बट तुका हांव एक दोन कोडेन कॅन्डिडेट घालने आनी हे घालना ते लिमांड वाडात पूण हेर कोडेन घालना सो कितें जालें समजील तूं बट तें चोया न्ही वाय शूड वी टॉक पयलें शीत फुडें मीत कितें खावपाक जाय Who, no, we'll be then forming the government. If you don't get a number. We will form the government, that I'm sure. No opposition. Sir, have you spoken this to your local leadership? Sangil Mardun gai, I Sangil Mano. Because many of the leaders, local leaders are in favor of... See, this is what I have told, is what people come and tell me. My opinion, I have told and I will tell. I don't do divulge. First thing. Bhumiputra Adhikarini bill to be reintroduced. Amutang Bab Sawant, Chief Minister, Tumkan Teen Muinulyat. Demand Valaran bill Anagat. Dusri Sarkar, so Chod Kurun Congress Sarkar Joetlo. Tanka ek Adhikar Diyat, te Mukale bill Anpa. कित्याक तीन म्हयन्यांनी हे लोकांक त्रास सांगा नाकात सारकें चिंतून पडयात आनी हांव गवर्नरा कडेन उलो मारतां प्लीज डोंट गीव अप्रुवल टू दीस बील बिकॉज देर ओन्ली 3 months मोर दे इयर्स बिफोर तेन्ना हाडून जातालें दे वूड हॅव बीन लॉट ऑफ टायम फॉर पीपल टू स्टडी सम पीपल टू गो टू कोर्ट बिकॉज इन अ हरी दे वील डू मेनी रॉंग थिंग्स आनी गोंयकार सफर जातले विसो नाकात तुमी गोंयकार आनी जें गोंयांक बऱ्याक पडटा तें करात म्हूण हांव तुमकोडे मागतां कित्याक वता थंयसर पंचायतांनी हाजेर विरोध मारलेलो आसा निशेध मारलेलो आसा ते एक पंचायतान मिटींग घेवन आमकां हें नाका म्हूण सांगिल्लें आसा आतां आनीक एक आतां थंय कोण आले मोबायल मिनिस्टर आले आतां भुरग्याक लागून कितले लोक तांचे गाडये काडून मेले आनी हो अजय मिश्रा जो स्टेट मिनिस्टर फॉर होम आजून तो रिजायन जावंक ना वो ताका काडूंकूय ना तेन्ना हांव प्रायम मिनिस्टराक उल मारतां एज अर्ली एज पॉसिबल sack Mr. Mishra from the cabinet. Kiden Kotak, Jajank, there should not be pressure to give the right judgment. So he should have resigned on his own because up to now he has not, so government should sack him.